DSSS स्कीम स्कॅनरा खाला खात्यान अपात्र लावधारकांकडच्यान रिकव्हरी सुरू केल्या। आता मेरेन 7 DSSS लावधारक सरकारी कर्मचारी आणि 747 लावधारकांचे घोव वा बायल सरकारी कर्मचारी आशिल्ल्याचे मुखार आयला। लावाच्या रिकव्हरी खातीर नोटीसी धाडल्यात। आता मेरेन 1,49,95,562 रुपया वसूल केल्यात। हेर कारणांक लागून 351 जाणांकडच्यान 65,69,638 रुपया वसूल केल्यात। 40 जाणांनी बँकेतल्यान 6 महिने पैसे काढूंक नाशिल्ले ते सुमार 12,75,000 रुपया वसूल केल्यात। खात्यान हे विशीं कुडतरी, मये, पणजे, नावेली, दिवचले, सांगे, हळदोणा, कुंकळे आनी फोंड्या जागृताय केल्या। सुमार 1,764 बायलांक डॉक्युमेंट आनी अर्ज व्हेरीफाय करूंक मजत केल्या। प्रुडंटा खातीर शिरीष कुंकळेकार।